पाऊस जरी मातसो कमी आसा सद्याक तरी हेच पण पाऊस आपल्याला पोटात जो आसा पळय एटलिस्ट 100 इंच जालो कंप्लीट अशें दिसता. पण इवन थोडो समजा कमी जालो पावस जाल्यार सुद्दां उदकाक आमकां प्रॉब्लेम आसची ना. ते कित्याक सांगता जितलो पावस आतां पडटा त्या पावसाचें उदक ओवरफ्लो जायना, डॅमांतल्यानूच जायना. त्यामुळे सारावलीच्या वयली कॅचमेंट एरियेत जितले उदक पडटा तें सगळें थंय सांठून उरता. आतां आमगे सारावली जवळ जवळ 65 to 70% भरला आनी 30% जो आतां वयर पावस पडटा तो हाजेर कॅचमेंट एरिया खूब मोठी आसा. त्यामुळे सामको म्हणजे 2-4 किलोमिटर 10 किलोमिटर 15 किलोमिटर पावस पडलो उदकाची मदींच मात प्रॉब्लेम जावं. दुसरें खूब म्हायती सांगता आज सांजचे आमी कुशावती न्हंयचेर उदक जें आहा पळय न्ही तें आयच्यान वापरतात. तातूंत पयलीं जातालें कितें आमकां 60 to 70 mld उदक आमकां थंयच्यान सोडचें पडटालें सारावली डॅमांत आनी तें उदक मागीर आमकां हांगसर पावतालें खंय तुज्या दवर्ली आनी दवर्लीच्यान उदक आमी तें लिफ्ट करतालें आनी उदक हांगा पावतालें वेर्णा पावतालें. सो आमी 70 जेन्ना सोडटाले पळय न्ही तेन्ना आमकां हांगसर 40 मेळटालें खंय मेळटालें दवर्ली. सो वाटेर म्हणजे 30 सुमार उदक mld उदक तें सिपील जातालें प्लस बाकीचें थोडें वेस्टेज जातालें. सो दुसरें वर्स हांवें थारायलां वॉटर मॅनेजमेंट सगळे डॅमाचेर वॉटर मॅनेजमेंट जितलें जाय तितलें उदक सोडपाक. आज जेन्ना आमी आतां कुशावतीचेर आमी हावस पंपींग स्टेशन जें आमी चालू करता आमकां थंयच्यान 30 ते 40 mld उदक आमी यूज करपाक शकता. म्हणजे ताजो अर्थ कितें जालो एक डॅमाचेर आमगे 70% उदक परमनंटली उरता जें आमी डेली सोडटा आशिल्लें डेली सोडपाक जाय आशिल्लें. कित्याक इंडस्ट्रीक आमी रावूंक शकना म्हणपाक शकना तुमी आज रावात उदक ना आशिल्लें. सो कुशावतीच्या उदकाची जी सोय करपाक केल्या जें आज चालू करतले जमल्यार तुमी आयल्यार तें आमकां 70 mld उदक डेली कित्याक गरज पडली कुशावतीची आमकां वॉटर मॅनेजमेंट सारकें सिंपल थींग उदक जे जाग्यार आसा तें उदक वापरपाकूच जाय. कुशावती उदक कित्याक वापरपाक पडलें साल न्हंयचें उदक कित्याक वापरपाक पडलें सगळें क्वेश्चन आहे उदक जें आसा तें उदक वापरपाकूच जाय. आनी तें उदक दर्या वचपाक दिवप खारें उदक जावप ही चुकीशपण खंयच्यानतले कुशावतीचेर खंयच्यानतले केप्यां बरोबर मार्केटांत बाजारांत थंयच आमची बॅरेज आसली पयलींची तिचो व्हडलो वापर करनाशिल्ले तर फूल वापर करता. आतां थंयच्यान 30-60 mld उदक काडटा. दुसरी एक पळोवपाक जाय आमकां सांग्या वयलें उदक सोडचें पडटालें त्या सोडपाची गरज ना. आतां आमी सांग्या वयलें उदक जें आसा पळय डॅमाचें उदक हें सारकें न्हंयेपरा सोडटालें दॅट इज वॉट इज कॉल्ड वॉटर मॅनेजमेंट. सो कुशावतीचें उदक पंपींग जाय तेन्ना खंयच्यान तें तुका पायपान हांगा येतलें तुज्या दवर्ली आनी दवर्ली जें आमी सारावली उदक हाडटात पळय तें हाडपाक गरज ना. दॅट इज वॉट इज कॉल्ड वॉटर मॅनेजमेंट. सो सर हे जातकूच फायदो खंयच्या पळय वेर्णा उदकाचें अडचण जावचो म्हणजे जुवारी एकलो आसा ताका उदकाचें अडचण जावचो. पयलीं म्हणटा तिका एक ट्रिटमेंट प्लांट आसा आमच्या कुट्टाळे सकयल 10 mld तें उदक मेळटा. कारण दवर्ली जें आसा पळय न्ही तें उदकां सगळें सप्लाय वेर्णा इंडस्ट्रीज ते तांणी 20 मागला आमी 20 दितले तेंकां. समजा फाल्यां तें 30 मागल्यार 30 दिता. आनी तशेंच मागीर कितें आमी सप्लाय वास्को चड करून जुवारी आसा हे इंडस्ट्रियल यूज प्लस पिवपा वयता न्ही पयलीं म्हणटा पळय न्ही थंय ट्रिटमेंट प्लांट आसा नाचो थंय तांकां